नमस्कार, आरडीएक्स गोवाच्या अपडेट खबराचित्रांत तुमकां मायमोगाचो येवकार. नदर मारुया म्हत्वाच्या घडामोडींचेर. मॉडेल पूनम पांडे कळंगूट पुलिशेन शिकेरे एका हॉटेलांतल्यान केली अटक. काणकोण पुलिशेच्या सुवादीन केली. अश्लील व्हिडिओ प्रकरणात पांडे हिच्या आड कागाळ नोंद जाल्ली आसा. मेळावलेच्या थळाव्यांनी आयआयटी प्रकल्पाक विरोध करपाक वाळपय शारांत रॅली काडली. मुखेलमंत्र्यान आयआयटी संदर्भात केल्ल्या विधानाचो थळाव्यांनी निशेध केलो. संजीवनी साखर कारखानो सुरू जायसर ऊस उत्पादकांक दितले आर्थिक मदत अशें उपमुखेलमंत्री बाबू कवळेकरान सांगलां. राज्यांत 11 पालिकांचो कार्यकाळ सोंपिल्लो आसा. अजून वेंचणुकोय केन्ना त्यो जाहीर जाल्ल्यो ना. त्या खातीर ह्या पालिकांचेर राज्य नागरी सेवेंतल्या अधिकाऱ्यांक प्रशासक म्हूण नेमपाचें थारलां. नीज गोंयकार रेव्होल्युशनरी फ्रंटान सगळ्या पुलीस स्थानकार सीसीटीव्ही घालच्यो म्हूण मागणी केल्या. कारण पुलीस स्थानकार कितें घडटा ताचें स्पश्ट चित्र आसपाक जाय अशें संघटनेचे म्हणयारे चंद्रशेखर वस्त हांचें म्हणणें आसा. ऑनलायन रीण दिवपाचें हांयस दाखोवन 11,36,000 रुपयांची फटवणूक केल्ल्या प्रकरणांत गोंय पुलिसांच्या सायबर गुन्यांव फांट्यान मुंबय पुलिशेच्या मजतीन अली मोहम्मद मुमताज ह्या दुबाविताक मुंबय अटक केल्या. येवपी विधानसभा वेंचणुकेत मगो 40 मतदारसंघांनी उमेदवारी लढयतलो. पाडव्या सावन प्रत्यक्षात वेंचणुकेच्या कामाक सुरवात करतले म्हूण सुदीन ढवळीकरान सांगलां. पूनम पांडे अश्लील व्हिडिओ प्रकरण संदर्भात काणकोणचे पुलीस निरीक्षक तुकाराम चव्हाण निलंबीत. पूनम पांडे आनी सॅम बॉम्बे हांचे नांव एफआयआरांत नोंद करतले म्हूण पुलीस उपअधिक्षकान दिली म्हायती. बुधवारा कोरोनान राज्यांत 8 जाणांचे बळी गेल्यात. आतां मेरेन राज्यांत 626 लोकांचे कोरोनान बळी गेल्यात. तरीतल्यान आरडीएक्स गोवाचे कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. तुमकां ह्यो खबरो www.rdxgoa.com तशेंच आरडीएक्स गोवा ॲपाचेर लायव्ह पळोवंक मेळटल्यो. लेटस्ट व्हिडिओ खातीर RDX Goa YouTube channel subscribe करात. तो मेरेन तुमी पळयत रावात आरडीएक्स गोवा. देव बरें करूं.